Psalm chapter 59 verse 1 and 2. म्हज्या देवा, दुस्मानाच्या हातांतलो म्हाका निवार, म्हजेर उपराटलेल्याच्या हातांतलो म्हाका राख. वायट करतल्याच्या हातांतलो म्हाका निवार, रक्ताक ताणेल्ल्यांच्या हातांतलो म्हाका सोडय. Isaiah chapter 59 verse 1. पळया, सरेस्पराचो हात ताराण करूंक शकना म्हणये तितलो मोटवो न्हय, ताचे कान आयकूंक शकनात म्हणये तितले बेरे न्हय. First Peter chapter 5 verse 8. जागी जाया, जागृत रवा. तुमचो वैरी देवसार गोरोस घालतल्या सिंहांक बरी कोणाक गिळचें म्हूण सोदून भोंवता. First John chapter 3 verse 8. जो कोण पाता करता तो देवसार असो, कित्याक देवसार सुरवेर तावन पातकी. देवसाराची कामां नाश करूंक म्हूण देवाचो पूत आयलो. देवाच्या उतराच्यो पांच बसवण्यो. John chapter 1 verse 1 to 5. वेळा काळा पूर्वी शब्द आसलो, शब्द देवा सवे आसलो, शब्द देव जावन आसलो. वेळा काळा पूर्वीच तो देवा सवे आसलो. तर वस्तू ताचे मारिफात रचून जाल्ल्यो आनी रचलेली खंयचीच वस्तू ताचे विणे आयलेली ना. रचिल्ल्या हर एक वस्तून ताचे तावन जीव जोडलो आनी तो जीवच मनशाकडो उजवाड जावंक पावलो. तो उजवाड काळोखांत प्रकाशता आनी ताका आटापूंक काळोखा निमती जालें ना.